द फार्मा ऑफ मिरेक्युलस इन्फंट जेजूच्या चमत्काराचो उत्सव आज कोलवाच्या अवर लेडी ऑफ मेर्सेस इगर्जेत जालो। सकाळी हाय मास जाल्या उपरांत जेजूची चमत्कारित मूर्ती वेदींतल्यान समारंभपूर्वक सकयल हाडली आनी दिसभर बेसावाक उपलब्ध आसतली। राज्यभरांतल्यान हजारांनी भाविक कोलवा फार्माक हजर आसले। मिनी जेजूचो रूम घेवप म्हळ्यार जिवाक आतीक आनी भशेन बरा जाता। आनी आयज आमी कोलिंकार भावांक भयणांक आमगेली उमरमीत परबी हॅपी फार्म म्हणून सगळे कोलिंकार भाव भयणांक गोंयच्या लोकांक आनी गोंयचे भायर कोलिंकार भाव आहाय तेन्ना सगळ्यांक हॅपी फार्म म्हणून मिनी जेजून सगळ्यांचेर एक घराचेर बेसांव घालचें मायपाचेर भुरग्यांचेर आनी सगळे मुखार कितेंच वाडी ना जावपाक आनी कोलिंकाराचेर आनी एका गोंयच्या लोकांचेर मिनी जेजूचे बेसांव सगळे लोक बरे भाशेन करून मागता। सगळ्यांक तुमकां आयज फार्मा दिसाची परबी। आयज आमी सगळीं कोलवेकारां खुशाल जाता आनी मिनी जेजूचो उमो घेवन घेता। आयज आमच्या जेजूच्या पांयाशी येतेल्यांक आमी सगळें बरें मागता। आयज मिसाचे भेटींतल्यान व्हडलो दबाजो आमी सुरू केला आनी आयज दिसभर लोक सगळे थंयचो गोंयचो लंडनचो आमच्या जेजूशी येतलो, ताका नमन करतलो आनी बाबार्थान वाडटलो। देखून हांव सगळ्यांक बरें मागता आनी जेजून सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो हे म्हजें मागणें। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी अरुण नायक।